मोगाळा सरेस्परा बापा तुका आमी काळच जाणता अर्घ आनी होगळाप दिता देवांचो देव तूं रायांचो राय तूं धनयांचो धनी तूं सर पदवेदार निजदेव खरो देव जिवंत देव तूं जावन आसाय त्या पासून आमी तुका अर्घां दिता भोव मोगाळा बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय ह्या दिसा पासून आमी तुका अर्घां दिता संवसारांत मारेकार पिडा आसल्यार तुवें त्या पिडेन जावन आमकां राखून सांबाळ वेलाय त्या पासून आमी तुका अर्घां दिता तशेंच भोव मोगाळा बापा कलतेपणान तुज्या पांयां तळा येवन तुजे उतार आयकूंक तुवें आमकां कृपा दिल्ल्या पासून तुका अर्घां दिताना ह्या भोव पवित्र घडी आमकांच आमी तुज्या हातान घालता वय सोम्या मार्ता आनी मरियेच्या घरांतून गेल्ल्या वेळार मार्ता बायल्यान सरबाराय करच्यार पडली पूण मोरी कालती जावन तुज्या पांयां तळा बसोवन तुका आयकताली आनी तवळ तुवें मोरयेक म्हणलें मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिजे तावन कोणूच तो काण व्हरचे नात म्हणून देखून भोव मोगाळा बापा ह्या संवसारांत आमी विंचून काडचो बऱ्यांतलो बरो वांटो जावन आसा बसोन तुका आयकूंचो आनी तुजी कृपा जोड घेवचो देखून ह्या भोव पवित्र घडी आमकांच आमी तुज्या पांयां तळा समर्पण दिताना तुवें बसयल्लो तो पवित्र आत्मो तो सांगाती तो मजतदार आमचे थंय धाड कित्याक तुवें म्हणलाय तुमच्या अस्कतकायेंत म्हज्या आत्म्याचो आदार हांव दिता म्हणलाय त्या सत्म्याचो आदार तूं आमकां दी संवसारांतली भायली चिंतना ह्या वेळार आमी विसरोवन काळजा मन अंतस्करणांत तुज्या उतरांत आसले जाणवाय आपणूक तूं आमकां फावो कर आनी तुवें म्हळाय बापा जी कोण सरेस्पराक भियेतात तांकां सरेस्पराचे देवदूत वेडो घालतात म्हणून देखून त्याच देवदूतांक तूं हांगासर धाड ह्या हॉलाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आनी आमकां आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आमची राखण करूंक आनी आमकां रक्षण दिवंक तूं पाठोवन दी तशेंच मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्र आत्मा म्हजे थंय ह्या भाबणी भुरग्यांतय तूं धाड हे मागणें आमी कलतेपणान करता त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन हांव जियेता देखून तुमी जियेत येल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेत येल्यात ही उतरां सांगलेल्या जेजूक आयकून जिवीत आपणावंक आयिल्ल्या देवाच्या भुरग्यांनो मोगाळ भावा भयण्यांनो सरेस्परा देवान ह्या संवसारांत आपल्या प्रवाद्या मुखांतर जेजू मुखांतर आपलें राज परगट केलां आनी ह्या संवसारांत आमी कशें जिवंक जाय म्हूण ताणें आमकां कळयलां आपल्या प्रवाद्या मुखांतर ह्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आपल्या योजन ताणें मनशाक कळीत केलां आनी मनशान कसली जिणी जिवंक जाय ह्या संवसारांत जियेतना जायत्यो वाटो आमकां आसल्यार ताणें ताच्या प्रवाद्या मुखांतर आनी पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर एक वाट दाखयला ती वाट धरून आमी जियेतना ह्या भावार्थाच्या वाटेर ह्या सताच्या वाटेर जिवीत आसा म्हणून जेजून दाखयलां मोगाच्या भावा भयण्यांनो ह्या संवसाराचेर आमी एक दिश्ट घाल्यार ह्या मसलेक आमी पळयल्यार कशें मसली उदकांत आसल्यार मात्र ती जियेता उदकांत तावन वयर काडल्यार त्या मसलेक जिवंक असाध्य आनी कशें एक सुकणें वाऱ्यार असल्यार मात्र तें जियेता वाऱ्यार तावन विंगड केल्यार त्या सुकण्याक उबोवंक जायना ताका जिवंक जायना आनी त्याच प्रकार एक जड कशें ह्या मातयेक तें लागून आसा चिटकोन आसा जाल्यार तें जिवंक शकता पूण मातयेक तावन विंगड केल्यार त्या झाडाक जिवंक जायना त्याच प्रकार आमी देवाची रचना जावन आसली मनशां ह्या देवाची भुरगीं आमी केदाळा देवा सांगाता चिटकोन आसाव केदाळा मात्र तुका आनी म्हाका जिवंक जाता कशें मासली उदकांत जियेता सुकणें वाऱ्यार जियेता आनी कशें जड ह्या धरणेर ह्या भुमींत जियेता एक जावन जियेता तशें आमी सोम्या सांगाता एक जावन आसल्यार मात्र आमकां एक बरें संतोशाचें आनी समाधानाचें जिवीत आसा मोगाच्या भावा भयण्यांनो देखून आज संवसारांत कितें जालां पिडा येताना कश्ट येताना दगदण येताना मनीस कंगाल जाता आनी एक कशी न्हंयत्या दर्यांत तुमी पळयलां जाल्यार न्हंयत्या दर्यांत मेल्ली मासली मात्र वाळोवन वेता जीव आसलेली मासली वाळोवन वचना केन्नाय ती आपलो जागो धरून घट्ट रावता मोगाच्या भावा भयण्यांनो दर्यांत कितल्या व्हडली सुनामी आयल्यार ह्या व्हाळ आयल्यार ह्या वाऱ्या वदाळ उठल्यार
खंयची मसली मेल्या पळया ती मात्र उदकाच्या लोटाक वळोवन वेता. जीव आसली मसली केन्नाय ती वाळून वचना. देखून आज तूं आनी हांव सोम्या सोवें आमी जीव आसान जाल्यार सोम्या सोवें आमी जी येता जाल्यार मात्र ह्या संवसारांत आमी कसल्या परिस्थितींत घट रावूंक जाता मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून आज देवाचें उतर तुवें आनी हांवें आयकोवचें जाल्यार आयकतना देव तुका आनी म्हाका एक वाट दाखयता. देवान धरिल्ली वाट तुवें आनी हांवें धरन जी येताना देव म्हणटा एका न्हये बरी तुजें सूख आनी दर्याच्या ल्हारां बरी तुका शांती आनी समाधान म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यानो. आनी तूं आनी हांव देवा सवें जी येताना मात्र तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत फळ येता. ह्या बापाक महिमा जाता. कित्याक म्हळ्यार जेजून म्हणलां म्हजें तें आसून तुमी फळ दितल्यात आनी म्हजें तें रावन तुमी फळ दितना म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता म्हणलां. आज तुवें आनी हांवें ह्या संवसारांत जिवचो उद्देश कितें मोगाच्या भावा भयणी. सरस्परा देवान तुका आनी म्हाका ह्या संवसाराक धाडला. पवित्र बायबल म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा ह्या संवसाराच्या स्थापने आदींच तुका क्रिस्तांतय देवान विसलां. तुज्या आवयच्या गर्भांत आवयच्या कुसव्यांत तुका दवरूच्या पयलेंचो सरस्पर देव तुका वळखला, तुका जाणा जाला आनी ताणें तुका पवित्र केला म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक ताणें संवसाराच्या स्थापने आदींच तुका आनी म्हाका क्रिस्तांतय विसलां. कित्याक आवयच्या कुसव्यांत ह्या गर्भांत दवरूच्या पयलें तो तुका आनी म्हाका जाणा. कित्याक गी म्हणल्यार तुजे तावन आनी म्हजे तावन बापाची महिमा परगट जायची. तुवें आनी हांवें ह्या जिणेंत फळ दिवचें आनी बापाची महिमा परगट जायची. जेजू क्रिस्ताक आयकल्ल्या ताच्या 12 शिश्यांक आनी ताचो पाटलाव केल्ल्या लोकांच्या जम्याक जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा आयका. तुमी म्हजे सांगात आसून फळ दिवचें आनी फळ दिल्ल्या वरवीं म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता म्हणटा जेजू. जुवांचो वांजेल अवस्वर 15 8व्या वळींत आमी आयकल्यार आमकां समजतलें. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 8 वाच. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शिस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. पळया मोगाच्या भावा भयण्यानो, तुमी यथेश्ट फळ दिल्ल्या वरवीं म्हजे शिस जातल्यात आनी जेजूचे शिस तूं आनी हांव जाताना आमच्या बापाची महिमा परगट जाता. यथेश्ट फळ मोगाच्या भावा भयण्यानो तूं आनी हांव फळ दिल्ल्या वरवीं जेजू सारकी जातले हांव मात्र न्हय त्या दाळा बापाची महिमा परगट जाता. आतां आमी ह्या संवसारांत पळयता रूख झाडां पळयता आमी. रूख केदाळा फळ दिता मोगाच्या भावा भयण्यानो. रूख रोयिल्ल्या ह्या भुमीक लायिल्ल्या तक्षण तो फळ दिता गी दिना. तो चिगरोंक आसा, तो वाडोवंक आसा, घटमूट जावंक आसा, उपरांत तो फळ दिता. एक रूख फळ दिवच्याचो अर्थ कितें म्हळ्यार तो रूख मॅच्युअर जाला, वाडला, ताची वाडावळ जाला. तो मॅच्युअर जाला, तो वाडला, ताची वाडावळ जाल्या उपरांत सारक्या वेळार तो फळ दिता मोगाच्या भावा भयण्यानो. पूण रोयिल्ल्या तक्षण तो फळ दिना. तशें तुवें आनी हांवें जेजू थंय रावन आमी फळ दिवचें म्हणल्यार मोगाच्या भावा भयण्यानो जेजूक आयकोन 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 आमी जेजूचो स्वभाव धरचो. जेजूचो आनी तुजो स्वभाव एक जाताना तुज्या जिणेंत तें फळ मोगाच्या भावा भयणी. जेजूक आयकोन आयकोन तुवें जेजू बरी जाताना जेजूचो स्वभाव तुजो जालो जाल्यार तें जावन आसा तुज्या जिणेंत फळ मोगाच्या भावा भयणी. आनी जेजूचो स्वभाव तुजो जाताना तुज्या बापाक महिमा परगट जाता, बापाची महिमा परगट जाता. कित्याक म्हळ्यार जेजूचो स्वभाव कसलो, बापाची खुशी करची आनी बापाची महिमा परगट करची. मोगाच्या भावा भयणी आमी जेजू थंय जियेवन जेजूक आयकोन जेजूचो स्वभाव तुजो आनी म्हजो स्वभाव जाताना तें जावन आसा तुजें आनी म्हजें फळ आनी ह्या फळा वरवीं आमी बापाक महिमा दिवंक शकता. देखून ते कंतार आमी म्हणटा न्ही जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर, सुफळ कर म्हाका सुफळ कर. जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर, सुफळ कर म्हाका सुफळ कर. सोम्या सांगाता तूं आनी हांव जियेताना तुजें आनी म्हजें जिवीत जिवाळ जाता मात न्हय तें सुफळ जाता. तें फळ मोगाच्या भावा भयणीनो सोम्याचो स्वभाव तुजो आनी म्हजो.
देखून कशें एक रूख केदाळा फळ दिता तो मॅच्युअर जाला तो वाडला ताची वाडावळ जाला म्हणच्या वेळार तो फळ दिता गे तशें आमी सोम्यांतय मॅच्युअर जाता आमी सोम्यांतय आमची वाडावळ जाल्ल्या वेळार हें फळ मोगाच्या भावा भयण्यांनो सोम्यांचो स्वभाव जावन आसा तें फळ आनी सोम्यांचो स्वभाव तुजो आनी म्हजो जाताना बापाची महिमा परगट जाता बापाचें राज परगट जाता बापाची खुशी कितें आसा ती जारी जाता मोगाच्या भावा भयण्यांनो आज तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत कित्याक धाडला बापाची महिमा परगट करूंक मोगाच्या भावा भयण्यांनो आमच्या स्वंत खुशे खातीर आमच्या स्वंत इच्छे खातीर आमी जिवंक न्हय देवाचे उतार म्हणटा न्ही की वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां देखून तुमी तुमचीच आस्त न्हय आमी 12 वरां दिसाची 24 वरां आमचेच खातीर खंत काडूंक या दूख भोगूंक न्हय बगार आमचे वरवीं बापाची महिमा परगट जायची आनी बापाची महिमा जेजूचो स्वभाव तुजो जाताना बापाची महिमा परगट जाता आनी हें जावन आसा तुवें सोम्यांतय रावोन दिवचें फळ मोगाच्या भावा भयणी देखून आमी त्या रुखा बरी कितें जायची मॅच्युअर जायची जेजूच्या मोगांत वाडावळ जायची घट जायची मोगाच्या भावा भयणी सांपावल सांगता न्ही की कोलोसेकारांक बरोवन सांपावल कितें म्हणटा तुमच्या जिविताची पाळां सोम्यांतय रोंबोवन दवरा म्हणटा पळया कोलोसेकारांक बरयल्लें 15:2 आमी आयकल्यार सांपावल थंयसर कितें म्हणटा आयका क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला देखून ताचे सोवे जिवंक फुडें सरा तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळां तुमच्या जिणयेची पाळां ताचेर रोंबोवन दवरा मोगाच्या भावा भयण्यांनो पळया आज आमी हांगा कितली वर्सां जावन ही शिकोवण आयकता हांगासर आमकां कितें शिकोवण दितात तुमची पाळां सोम्यांचेर रोंबोवन दवरा तुमचो भावार्थ सोम्यांचेर घट करा म्हूण इतलो शिकोवण हांगा दितात मोगाच्या भावा भयणी खंयच्याय सांती विशयांत सांतिणी विशयांत हांगा परगट करिनात हांगा एकच शिकवण ती जावन आसा सोम्यांचेर तुमचो भावार्थ घट करा सोम्यांची तुमी वळख घेया आनी सोम्यांचो स्वभाव तुमचो स्वभाव करा आनी तुमचे तान बापाक महिमा जावं दी इतलो शिकवण आमकां आयकूंक मेळटा मोगाच्या भावा भयणीनो आनी हांवें येदोळ पर्यंत शिकवण दिवची सोम्यांतय घट जावच्या खातीर कित्याक हांव घट जाला म्हज्या सोम्यांतय तशेंच हें उतर आयकत जाल्यार तुमी ही शिकवण आयकून सोम्यांतय घट जायची आमच्या जिणयेची पाळां ताचेर रोंबाजी जिणयेची पाळां म्हणटाना मोगाच्या भावा भयणी आमी रुखाचो सुद्दां दाखलो घेवयेत एक रूख केदाळा तो घट्ट आसता थीर आसता दृढ आसता ताजी पाळां ह्या भुमींत चारी कुशल्यांनी रिगोवन सुडाळ जावन गेली जाल्यार मात्र तो रूख घट आसता मोगाच्या भावा भयणी रूख घटमूट आसता केदाळा ताजी पाळां ह्या भुमींत रोंबल्यार मात्र तो घट आसता एका रुखाची पाळां चारी कुशल्यांनी तुमी कातरन घाला चारी कुशल्यांनी ताजी पाळां कातरल्या उपरांत तो रूख घट रावता गी उबो रावता गी रावाना वारें आयल्यार वादळ आयल्यार त्या रुखाक लागल्यार तो रूख पडटा मोगाच्या भावा भयणी त्याच प्रकार तुमची पाळां सोम्यांतय रोंबाजी म्हळ्यार आमची भावार्थाची पाळां कशें रुखाची पाळां त्या रुखाक रूख आपली मजबूत पाळां त्या धरणींत रोंबयता भुमींत रोंबयता त्याच प्रकार ही भावार्थाची पाळां सोम्यांतय आमची रोंबल्यार आमी ह्या संवसारांत मोगाच्या भावा भयणीनो त्या रुखा बरींच कसले मारेकार वारें येवं दी वादळ येवं दी जड येवं दी आमी हालाना आमी भियेना पिडे रुपार कश्टा रुपार दुस्माना रुपार दगदणे रुपार कितलेंय येवं दी हांगा तुका सोसूंक जाता मोगाच्या भावा भयणी कशें ते रूख भुमींत ताजी पाळां रोंबयल्ल्या वरवीं ते तीर आसात वाऱ्याक वादळाक जडाक ते भियेनात कावचेनात देखून आमी मोगाच्या भावा भयणीन आमच्या भावार्थाची पाळां आमचो भावार्थ सोम्यांतय घट जाताना तूं आनी हांव हांगासर जिवंक शकता रावोंक शकता मोगाच्या भावा भयण्यांनो तुमची पाळां जेजूचेर रोंबोवन दवरा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा भावार्थान तीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा त्या देळा कितें जाता जेजून कितें म्हणलां हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात तुजें जिवीत तुवें जेजूचेर बांदून हाडटना जेजू कसो सदां काल जियेता ससनांक जियेता
त्याच प्रकार तूंय सदांच काल आनी सस्तांक जियेताय. मोगाच्या भावा भयणीनो, काल 60, 70, 80 वर्सां खातीर 60, 70, 80 वर्साची जिणी तुजी आनी म्हजी न्हय. हांगासर 60, 70 वर्सां जिवन ती काबार जावची जिणी न्हय. तुका आनी म्हाका मरण ना मोगाच्या भावा भयणीनो. आमकां मरणा खातीर रचल्ली न्हय, सरस्परा देवान मनशाक रचलो अमर जिविता पासत. ताणें सदांच काल जिवच्या पासत रचला. कशें देवाक मरण ना तशें देवातावन जल्माल्या ह्या मनशाक तुका आनी म्हाका मरण ना, मरणा खातीर तुका आनी म्हाका रचोंक ना. देव जियेता तशें सदांच काल जियोंक तुका आनी म्हाका रचला. केदाळ आमी जियेता, सोम्या सोवें जियेताना ताजेर तुज्या भावार्थाची पाळां रमताना मात्र तें जिवीत साद देखून जिजून म्हणलां, हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. आज मोगाच्या भावा भयण्यानो, तुमचो भावार्थ थीर करा आनी सांबाळा म्हणटा देवाचे उतार. भावार्थांत थिरासण सांबाळा म्हणटा. कित्याक देवाचो भक्त पावलोन जायत्या फावटी ताणें सांगलां, हांवें ह्या संवसारांत कितें सांबाळलां? भावार्थ सांबाळला. भावार्था खातीर हांव झुजलां आनी भावार्थ मात्र हांवें सांबाळला म्हणलां ताणें. ह्या संवसारांतलें शिकप ताणें सांबाळूंक ना, पयशे ताणें सांबाळूंक ना, ग्रेस्तकाय ताणें सांबाळूंक ना. ह्या संवसारांत ताका कितें पदवी आनी अधिकार पारिजेवांतावन सानेद्रीन सभेतावन आसली तें ताणें सांबाळूंक प्रयत्न करूंक ना. ताणें भावार्थ सांबाळलो. आनी कोणा तें भावार्थ? काल सोम्या तें भावार्थ सांबाळलो. मोगाच्या भावा भयण्यानो, आज असलें जिवीत तुजें आनी म्हजें फळ घेवन येता. मोगाच्या भावा भयणी, सोम्याचो स्वभाव तुजें तें म्हजें तें येताना आमी फळ दितेलीं जावन आसा. देखून देव तुजें तावन म्हजें तावन फळ आशेता. आनी हें फळ जावन आसा कितें? जेजूच्या स्वभावान तुवें आनी हांवें येवचें, आमची भावार्थाची पाळां जेजूचेर रोंबोवन दवरचीं आनी बापाची महिमा परगट जायची. कितल्या ह्या संवसारांत सत परगट जाता तितली बापाची महिमा परगट जाता. कितले लोक सत मानून घेता मोगाच्या भावा भयण्यानो, तितलें कितें जाता? बापाक महिमा जाता. कितले लोक पातकातावन बऱ्या जिणयेक परतात पळया, तितलें बापाक महिमा जाता. देखून सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर तुजे आनी म्हजी भावार्थाची फाळां रोंबोन आसा जे, आनी त्या भावार्थांत तुवें आनी हांवें थीर आसा जे, त्या दाळा जेजून सांगलें तें उतर तुका आनी म्हाका लागू जाता. हांव जियेतां देखून तुमी सदांच खाल जियेतल्यात. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो, एक शिकोणदार, आतां हांव एक शिकोणदार म्हणून हांवें सांगच्या बदलाक ह्या एक शिकोणदार म्हणून 50 फावटी ह्या बायबलाक वेच्या बदलाक वो बायबल एक फावटी म्हज्या भितर गेल्यार बरें. 50 फावटी हांवें बायबलाक वेच्या बदलाक तो बायबल एक फावटी म्हज्या भितर आयल्यार बरें. देखून हांवें जायत्या फावटी सांगचें आसा, वो बायबल, वो पवित्र बायबल जायत्यांच्या हातांत आसा पूण हार्टांत ना. जायत्यांच्या घरांत आसा पूण तांच्या काळजांत ना. वो पवित्र बायबल हें देवाचें उतर तुज्या काळजांत येताना, हें देवाचें सत तुज्या काळजांत रोमताना तुज्या भावार्थाची पाळां सोम्यांचेर रोमतात मोगाच्या भावा भयणी. आनी त्या दाळा तूं भावार्थ सांबाळताय. कशें पावल सांगता, हांवें भावार्थ म्हजो सांबाळला. कित्याक सांबाळला? तो म्हणटा हांव झुजलां, भावार्था खातीर झुजलां, झूज केला आनी तो सांबाळला म्हणटा. भावार्थ आमी बेश्टे सांबाळूंक जायना, झूज आसा. झूज कोणा विरोध? सैताना विरोध. तो तुका देवाचेर भावार्थ दवरूंक सोडिना. देखून सांग पावल झुजलो कोणा विरोध? सैताना विरोध तो झुजला आनी ताचो भावार्थ सांबाळला. हांगा एक झूज आसा मोगाच्या भावा भयणी. आनी झूज कोणाक? तुका आनी तुज्या सैतानाक. एकल्यान जिखोवंकूच आसा. म्हाका आनी म्हज्या सैतानाचें झूज आसल्यार एकल्यान जिखोवंकूच आसा. हांव जिखल्यार तो सलवतलो, या तो जिखल्यार हांव सलवतलो. देखून भावार्थ सांबाळा, तिरासाणेन सांबाळ म्हणच्याचो अर्थ त्या झुजांत तुवें झुजोंक आसा आनी जिखोवंक आसा मोगाच्या भावा भयणी. आनी जिखाची जाल्यार सोम्या थंय जियोंक आसा. ऐका, उगडापणान बुकावस्वार 3 वळी 1 आनी 2 वाच. तूं जियेताय गी, तूं मेलाय गी म्हण देवाचें उतर सांगता पळया. तुजी जिणी कशी आसा, तुजें जिवीत कशें आसा. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 1 आनी 2 वाच. सार्दिसांतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरय, देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नेकेत्रां आसलेलो अशें म्हणटा. देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नेकेत्रां आसलेलो अशें म्हणटा. आतां 7 आत्मे आनी 7 नेकेत्रां म्हणल्यार कितें?
सात आत्मे म्हणल्यार मोगाच्या भावा भयण्यानो वो जेजू, आणि सात नेकेत्रां म्हणल्यार सात पवित्र सभा. थंयसर आमी उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर एकतान वाचल्यार आमकां कळटा सात पवित्र सभांक कळयता, एक संदेश दिता. आनी दिता कोण? सात आत्मे आसुल्लो. आतां सात आत्मे आसुल्लो कोण म्हणल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त. आनी स्वामी जेजू क्रिस्तांत आसचे सात आत्मे खंयचे? समजणेचो, जाणवायेचो, गिन्यानाचो, बुद्धीचो, पदवेचो, सक्तेचो, शाणेपणाचो, हे आत्मे सोम्यात राज करन आसात. मागीर हांगा पाटयो इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 11 दुसरी वळ वाच. इसाया चॅप्टर 11 वर्स 2. सात आत्मे कशे जेजू थंय राज करन आसात पळया. सर्वेस्परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. सर्वेस्परसो खुद्द आत्मो ताचेर, म्हणजे दाविदाच्या संततींतल्यान उपजोवच्या त्या पाळाचेर, सोम्याचेर येवन रावतलो. जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो, समजणेचो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, बुद्धीचो, पदवेचो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो, आनी भिरांतीचो आत्मो. पयलें सर्वेस्पराचो आत्मो, उपरांत जाणवायेचो, भिरांतीचो, बुद्धीचो, पदवेचो, शाणेपणाचो. मोगाच्या भावा भयण्यानो सात आत्मे जेजू थंय बिडार करन आसात. सात आत्म्यांक ताका सरी केला. देखून हांगासर जेजूची वळख दितना कितें म्हणटा की म्हळ्यार सात आत्मे. आतां पाटी वच. सात आत्मे आसलेलो आनी सात नेकेत्रां आसलेलो म्हणटा. परत वाच. देवाचे सात आत्मे आनी सात नेकेत्रां आसलेलो. देवाचे सात आत्मे आसलेलो, समजणेचो, जाणवायेचो, गिन्यानाचो, बुद्धीचो, पदवेचो, शाणेपणाचो, देवाच्या भिरांतीचो, खुद्द सर्वेस्पराचो आत्मो आसलेलो. अशें म्हणटा तुजी साल हांव जाणा. तुजी साल हांव जाणा. तूं नांवा पुरतो जिवो आसाय. तूं नांवा पुरतो जिवो आसाय. पूण निजायकी तूं मेलाय. मोगाच्या भावा भयणी. जेजू हांगासर सात पवित्र सभांक शिकोवन दिताना ह्या पवित्र सभा विशयान, थोड्या सभा विशयान जेजू उलयता. आजकाल ह्या संवसारांत तुमी पळया जायते सभा आसात सुवार्ता परगट करचे, पूण निजायकी थोडे सभे रितीन जीव आसल्यार निजायकी ते सभा मेल्यात म्हणटा जेजू. कित्याक मेल्यात? जायत्या सभांनी मोगाच्या भावा भयण्यानो, जायत्या सभांनी भावार्थ परगट जायना, सत परगट जायना, देवाची जाणवाय परगट जायना. बगार जायत्या सभांनी कितें परगट जाता? हांगा येया पिडा गुण जाता, हांगा येया आज तुमकां काम मेळटा, हांगा येया तुमकां बरें जाता, हांगा येया तुमच्या कश्टांचे दीस वेतात. देखून हांगा जेजू सांगता जायते सभा आसात. थंय सात सभांत थोडे सभा आसात, पूण ते सभा मेल्यात. कित्याक म्हळ्यार त्या सभेंत येवच्या लोकांक, आयकोवच्या लोकांक, जियोवच्या लोकांक देवाचेर भावार्थ ना, देवाच्या सताची रूच ना, देवाची जाणवाय तांकां ना. जीव आसात म्हणून सांगतात जाल्यार निजायकी तुमी मेल्यात म्हणटा जेजू. आतां थोडे मनीस तशे आसात मोगाच्या भावा भयणीनो. थोडे मनीस ह्या संवसारांत अशेच आसात. कुडीन पळयतना ते जीव आसात, स्वास भायल्यान भितर वता, पूण देवाच्या दृश्ट्यान पळयतना ते मेल्यात. कित्याक म्हळ्यार कित्याक देवाच्या दृश्ट्यान ते मेल्यात म्हळ्यार तांकां भावार्थ ना देवाचेर. तांकां सताचो पट लावना, सताची रूच कळोवंक ना, ह्या देवाची जाणवाय तांच्या काळजाक वचोना. देवाच्या दृश्टेन ते पळयतना, आत्मीक दृश्टेन पळयतना ते मेल्यात. पूण कुडीच्या दृश्टेन, सैमीक दृश्टेन पळयतना मनशा मुखार ते जीव आसात. देखून ते हिंदींत बरें म्हणटात, चलती फिरती जिंदा लाश म्हणटात असल्यांक. चलती फिरती जिंदा लाश. कुडीच्या दोळ्यान ते जीव आसात, पूण आत्मीक दृश्टेन, देवाच्या दृश्टेन ते मरण पावल्यात मोगाच्या भावा भयण्यानो. जेजू सांगता 12 आपोस्तल आसले, 12 शिश आसले. 12 एकल्याचें नांव जुदास इस्कारियोत. वय जेजू सांगता जेजू 7th आसलो. देवाचे राज परगट करतना तोय बाकी 11 जाणां सांगता तोय सांगता आसलो. बाकी 11 जाणांनी कितलें आयकलां ताणेंय आयकल्लें. पूण मोगाच्या भावा भयणी, तो भावार्थांत जीव नातुल्लो, तो जेजून परगट करच्या सतांत जीव नातुल्लो, आनी जेजून परगट केल्ली जाणवाय ताच्या काळजांत रिगोवंक नातिल्ली. निजायकी जेजूच्या दृश्टेन तो मरण पावल्लो.
देवाच्या दृश्टेने तो मरण पावलो, पण 11 जाणां शिशांनी पळयतना तो तांच्या बरी जीव आसलो, तांच्या संगात येतालो वेतालो भोंवतालो आनी सर्व कामान तो भागीदार आसलो. पण देवाच्या दृश्टेन भितरल्या दृश्टेन पळयतना तो निजायकी जुदास पयलोच मेल्लो मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून जेजून ताका म्हणलें, एकलो तुमच्या मध्ये खात एकलो म्हाका घातान पराधीन करतलो म्हणटाना ताणें म्हणलें सोमी हांवूच गी तो. जेजून म्हणलें तें तुंच तें सांगताय आनी तूं कितें करूंक वयताय तें कुडलें कर म्हणलें जेजून. आज असले मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाच्या दृश्टेन पळयतना फळ दिनतलेले, बापाक महिमा दिनतलेले जायते आसात. निजाय की तूं जीव आसाय म्हण तूं चिंताय, पूण निजाय की तूं मेलाय म्हणटा देवाचें उतर. भवाडतांत मेलाय, देवाच्या आज जाणवायक मेलाय, सताक तूं मेलाय तर कितें करीचे? मुखार देवाचें उतरच म्हणटा, आमी कितें करीचे? वास मुखार. उठ तर उठ आनी कितें तुजें तें मोरोंक तेंकलां, आनी कितें तुजें तें मोरोंक तेंकलां, तें पुरतें मोरचे आदीं तें पुरतें मोरच्या आदीं जीव कर. जीव कर. तुजें तें म्हजें तें कितें मोरता? आमी जीव आसा. मोरता कितें म्हळ्यार देवाचो स्वभाव तुजें तें म्हजें तें मरोन येता. देवाची जाणवाय तुजें तें म्हजें तें मरोन येता. देवाचेर भावार्थ तुजें तें म्हजें तें मरोन येता. मोगाच्या भावा भयण्यानो, आज मनशाक आवक जाते आसा, प्राय जाते आसा, पूण भितर देवाचें सैम घाल्लें आसा पळया, तें मरोन येतें आसा, तें नाश जावन येतें आसा. आनी हें मनशाक कळना. देवाचो स्वभाव मनशाक सरस्परा देवान रचतना कशें रचल्लें? आपल्या सारक्याचो, आपल्या स्वरुपायाचो ताणें ताका रचल्लो. मोगाच्या भावा भयणी, मनशाक रचतना कशें रचल्लो? आपल्या सारक्याचो, आपल्या स्वरुपायाचो. आपणां थंय कितें बरेंपण आसलें, देणी आसली, जाणवाय आसली, तें सगळें मनशाक घालून ताणें रचल्लो. मोगाच्या भावा भयण्यानो, आज मनीस केदाळा मरता, देवाचें सारकें ताजें तें मेलां. देवाचें जिवाळपण ताजें तें मेलां. भावार्थ मेला, सताक तो मेला, जाणवायक तो मेला, नाश जाला. देखून हांगासर पळया कशें जेजू त्या सभेक सांगता, कितें तुजें तें मोरोंक तेंकलां, नाश जावंक गेलां, तें परत्यान जिवाळ कर. परत्यान तें जिवाळ करूंक पळय. देवाचो स्वभाव तुज्या लागीं संपूर्ण नाश जाला. तुज्या चालींत, तुज्या उतरांत, तुज्या जिणेंत, तुज्या स्वभावांत देवाचो स्वभाव दिसना. वो स्वभाव परत्यान कितें नाश जावंक आसा तें परत्यान जिवाळ कर. कित्याक म्हज्या देवा हुजीर तुजें खंयचेंच काम संपूर्ण जाल्लें हांवें पळोवंक ना. वय खंय गेल्यार अर्देंच, खंय गेल्यार समाना, थंय गेल्यार तो लोक समाना, त्या गांवांत गेल्यार ती घरची समानांत, त्या परगांवांत गेल्यार ती समानांत. निजाय की सगळीं समान आसा, तूं समानाय. हांगा देव म्हणटा तुजें काम, खंयचेंय काम संपूर्ण जाल्लें हांवें पळोवंक ना म्हणटा देव. थोडीं खंय गेल्यार तांकां थंय कितें म्हणटा, थीर रावनात. खंयच्या कंपनी गेल्यार 3 म्हयने, खंयच्या घरांत गेल्यार तें घर समाना म्हण मागीर तें घर सोडतात आनी एका घरा. अशें हर एक वर्सां तांचो सामान लॉरयेरूच आसता. ती भोंवून आसतात, ह्या घरांत त्या घरा, ह्या गांवांत त्या गांवांत. तांणी म्हणचें कितें, ती कोणीय सामानात म्हणून. न्हय, तूं सामानाय, तूं सारको नाय, हांव सारको ना. कित्याक म्हळ्यार तुजें खंयचेंच काम संपूर्ण जाल्लें हांवें पळोवंक ना. हर एक काम अर्द्यार, तें पूर्ण जायना. कित्याक जायना मोगाच्या भावा भयणी? आज तूं आनी हांव जिणेंत कित्याक चलवत हांव? कित्याक तुजें आनी म्हजी योजना सफळ जायनात? कित्याक तुजें तें म्हजें तें फळ येना? कित्याक आमची हर एक काम अर्द्यार उरतात? देवाच्या दृश्टेन ती संपूर्ण जावनात. आमी चिंतूंक बरो, हांवें इल्लो जागो घेतला आनी एक बरें घर बांदलां, एक कंपाऊंड बांदला आनी एक गाडी दवरला. तुज्या दृश्टेन तूं सारको आसाय जाल्यार देवाच्या दृश्टेन तुजी जिणी संपूर्ण जावना. ती परिपूर्ण जाल्ली देवाक दिसना आणकी. केदाळा देवाच्या जाणवायेंत, भावार्थांत आनी सतांत तूं वाडोवन येताय, त्या दाळा देव तुजें तें संपूर्ण जाल्लो तो देवाचो स्वभाव पळयता. मोगाच्या भावा भयणी, आमी खाली संवसारी रितीन आमी सटल जाल्या, आतां संपूर्ण म्हूण चिंता, पूण त्या देवाच्या दृश्टेन संपूर्ण न्हय. देखून कितें करीचे? मुखार वास. देखून आयकल्ली शिकोवन तुवें जशी मानून घेतिल्ली तशी ती सांबाळून धर.
जायत्यांचे प्रॉब्लेम कितें म्हण हांगासर जेजू सांगता. आयकल्ली शिकवण तुवें मानून घेतिल्ली पूण ती सांबाळूंक नाय. केदाळा मनीस चुकोवन पडटा, देवाचे उतर आयकता, ती मानून घेता पूण ती सांबाळिना. हांगा लोक येता, भरपूर येता लोक, हरिहरिनी येता लोक, आयकता. सकाळी 4 तावन सांजेर 8 वरां, सकाळी 8 वरां तावन सांजेर 4 वरां वरेक बसून आयकता आनी मानून घेता. मानून घेता म्हळ्यार हांगा देव उलयतना देवाचे उतर प्रगट करता तांच्या मनांत चिंता, ओ हांवें अशें करूंक नजो, हांवें तशें करूंक नजो, हांवें हें सोडिजे, तें सांडिजे, हांवें अशें जियेजे म्हण ते बसल्या कडेन मनांत मानून घेतात. पूण हांगा तावन भायर गेल्ल्या तक्षण मोगाच्या भावा भयणी ती सांबाळूंक जायना. कशें जाता? जेजू क्रिस्तान सांगला न्ही की एकलो बी ओंपूंक गेलो, थोडें वाटेर पडलें, थोडें मेरेर पडलें, थोडें कडपार पडलें आनी थोडें पाड सुवातेर, पाड जमनीर पडलें आनी ते लोकांनी मस्तून गेले म्हणून. आमी सगळो दीस बसून हांगा शिकवण आयकता आनी ती मानूनय घेता. वय आनी मुखार हांवें अशें जिये म्हणजे जिवीत बांदून हाडिजे म्हणून आमी मानून घेता. पूण हांगा तावन भायर वेताना पयलीं आमकां बस मेळटा, या रिक्षा मेळटा, या बसार 10 जाणां आमकां उलोवंक मेळटात. ताज्या उपरांत तें बस थंय मार्केटेक वेता, मार्केटांत वेताना थंय बरें शॉपिंग मॉल आसा, थंय आंगडी आसात आनी अशें आमी मुखार सरतना कितें तुवें मानून घेतिल्लें पळय तें तुका सांबाळूंक जायना. कित्याक आज मनीस कश्टांत आसा, कित्याक तो ताजे ते संपूर्णकाय पळोवंक मेळना. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, एकच कारण हांगा जेजू सांगता, लोक देवाचे उतर आयकता, मानून घेता पूण जिणेंत ताका सांबाळूंक जायना. कित्याक संवसाराच्यो रटावळी ते सांबाळूंक सोडिना. कितलो लोक मोगाच्या भावा भयणीनो, कितलीं वर्सां जावन आमी देवाचे उतर आयकता, कितलीं वर्सां जावन आमी देवाचे उतर आयकता जाल्यार तीच भिरांत आसा, तीच गांवजणी आसा आनी तीच आमकां लज आसा भितर. कित्याक आसा? ते उतार सांबाळूंक तुका आनी म्हाका जावना. देखून जेजून जायते कडेन ताजी शिकवण आयकताल्यांक सांगलां, तुमी कितें आयकतात त्या विशयान तुमी सत राय दिया, तुमी कितें आयकतात त्या विशयान तुमी चीत दिया म्हणलां. मोगाच्या भावा भयण्यानो, जेजू क्रिस्तान सुवार्ता प्रगट करतना हरिनी लोकांचो जमो ताच्या पांयां तळा येतलो सुवार्ता आयकूंक. लोक कितें करतलो? आयकतलो, बरें बरें जेजू वापारी शिकयतलो, आयकतलो आनी खुशी जावन लोक घरा परततलो. पूण जेजू सांगत आसले 12 जाण शीश त्या लोकांच्या जम्या बरी न्हय. घरा आयल्या उपरांत परत्यान ते सोम्यांक त्या शिकवण्याचो उगडास करतले आनी सोम्यांक ते विचारतले, जेजू तुवें ती वापार सांगली ताचो अर्थ कितें? तुवें ही वापार सांगली ताचो अर्थ कितें? आमकां इल्लें समजोवन सांग सोम्या, आमकां आनी कितें तूं चड समजोवंक जायची, आणकी चड समजोवची आशा तांकां आसली. कित्याक म्हळ्यार ते शिकवण सांबाळची तांकां आशा आसली. मोगाच्या भावा भयण्यानो, देखून आयकोवच्यांत, मानून घेवच्यांत आनी सांबाळच्यांत फरक आसा. कितें तूं आयकताय, मानून घेताय पावना, ते तुवें सांबाळूंक आसा. सांबाळतना बऱ्या जाग्यार पडलेलें कशें तें बी ओंपूंक गेल्लो बऱ्या जाग्यार ओंपतना तें फळ दिता. मोगाच्या भावा भयण्यानो, सांबाळचें म्हणल्यार तें देवाचें उतर तुज्या बऱ्या जाग्यार पडलां, तें सांबाळतना तुजें तें फळ स्वभाव सोम्यांचो आनी महिमा प्रगट जाता आमच्या बापाची, सरस्वरा देवाची. आनी सारकें आयकून घेया, केदाळा तुका सत मेळ्ळां तें तुवें सांबाळीजे. सांबाळिना जाल्यार कितें जाता मोगाच्या भावा भयणी? मागीर हांगा पाटी यो बाये, 2 Thessalonica chapter 2 verse 10 तावन मुखार वाच. थेसलोनिकाकारांक बरयल्लें 2 पत्रां वसवर 2 वळ 10 तावन मुखार वाच. एक पडी सत तुका मेळटा, सत तुवें आयकलाय, सत तुवें मानून घेतलाय, तें तुका सांबाळूंक जायनासलेल्या वेळार एका मनशाची परिस्थिती कशी जाता पळया. आनी नाश जातेल्यांक सवतारांच्या नाटग्या गडितांनी भूल घालतलो, ते नाश जातलेच. ते नाश जातेले. कित्याक नाश जाता? कित्याक सताचो मोग करून आपली सडवण जोडूंक तांणी इन्कार केले. पळया मोगाच्या भावा भयणी, सताचो मोग करून सत परगड जाल्लें, सत तुमकां मेळिल्लें, ते तुमी आयकलां, मानून घेतलां, पूण ते सांबाळूंक तुमी इन्कार केलो. जायत्या लोकां विशयान हांगासर जेजू सांगता, कित्याक कश्ट, कित्याक दुस्मान तांकां परत दुस्मान तांचेर हात घालता,
कित्याक ते परतून त्या वैरींच्या अधीन जातात गी म्हणल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो सत आयकून ते पाळूंक ताणी इन्कार केल्लो देखून ऐकायला मानून घेतला पूण तें पाळूंक या ते सांबाळूंक इन्कार केल्ल्या वरवीं आज मनीस परत त्या पयल्याच्या वायटाक तो फाटीं परतात देखून हांवें पळयलां कितलीं वर्सां जावन हांगा थोडी देवाचे उतर आयकूंक येतात या कितलीं वर्सां जावन हेर जाग्यांनी आयकलां जावंक पुरो आयकल्या उपरांत मनशाची भिरांत वचना मनशाक एक ल्हानशी पिडा येता जाल्यार ताका भिरांत एक ल्हान कश्ट येता जाल्यार तांकां भिरांत कित्याक भितरले भिरांत वचना कित्याक ते धैर्यादीक जायनात कारण कितें सत मानून घेवंक इन्कार केल्ल्या वेळार मोगाच्या भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका फळां बरी तू जिणी ना हांवें आनी तुवें फळ दिवंक जायना या बापाक महिमा दिवंक जायना मागणें करा मोगाच्या भावा भयणीनो देवा सांगता वेळ खर्च्या स्पेंड युअर टायम विथ जीजस सोम्या सांगता वेळ काडा हे सत सोम्या म्हाका मानून घेवंक हे सत सोम्या सांबाळूंक आयकल्लें सत सोम्या ते चीत दिवंक तूं म्हाका कृपा दी म्हूण मागा सोम्या लागीं आमी मागोवंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो सोम्या सांगता कितलो जाता तितलो वेळ खर्चिया कित्याक हें सत तुका वळखून घेवंक तो कृपा दितलो नाजाल्यार अशीच आमची जिणी वाटेरच वेताली रेतेरी घेवचें शिकोवणें आयकोवचें आनी फाटीं वेचें रेतेरी घेवचें शिकोवणें आयकोवच्यो आनी फाटीं वेचें आमी कांयच सांबाळूंक शकचे ना आमचो स्वभाव जेजू बरी जावचो ना आनी बापाक तुजे तन म्हजे तन महिमा जावची ना देखून कितें जाता सत मानून घेवंक इन्कार केल्ल्या वरवीं कितें जाता मुखार वाच देखून फोट आसलेले सतमानचे खातीर सत तुका मेळिल्लें सत तुवें सत मानूंक नाय तें इन्कार केलें देखून आतां कितें जाता की म्हळ्यार कितें फोट आसा पळया तेंचो सतमानचे खातीर फोटयता तसलो एक बळादीक प्रभाव देव तांचेर धाडटलो सैतान धाडिना सारकें आयकून घे सैतान न्हय देवच केदाळा तुका एक सत परगट केलें सत तुका मेळिल्लें तें तुवें इन्कार केलें पळय त्या दाळा कितें पोटी आसा पळय सत तुका नाका न्ही गी बरें तुका नाका न्ही आतां देवच तुजेर एक प्रभाव घालता कितें पोटी आसा तें म्हण सतमान म्हणून देवूच एक प्रभाव घालता आनी ह्या उतराक दाखलो जावन हांगा सुमार लोक देवाचे उतर आयकल्लो लोक एक पटी सत तांकां मेळिल्लें तें सत इन्कार करना आतां कितें पोटी आसा पळय ताचो पाटलाव करून गेल्यात हो प्रभाव तांचेर देवानच घाला म्हणटा देवाचे उतर देवच घालता केन्ना परत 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 तें सत तुका मेळटा कळटा मानून घेतल्या उपरांत तें सांबाळी नाय त्या प्रकार ते वळखून जिवंक तूं तयार नाय जाल्यार एक प्रभाव देवच हाडटा की तें पोटी आसा ते म्हणी सत मान म्हणटा देव मागीर पळया आनी जायतीं जाणां सत मेळिल्ल्या उपरांत सत जाणां जाल्या उपरांत ताजो इन्कार करन कितें पोटी आसा आतां ताज्या फाटल्यान गेल्यांत आतां कसलो प्रभाव पडला देखून मोगाच्या भावा भयणी तुजी आनी म्हजी जिणी तशी जावंक नजो मुखार वाच बाय हे पोरी सत मानून घेनासतना कोटेपणान जियेतल्यांचेर नितीचे फैसल देंवतले देखून मोगाच्या भावा भयणी जेजू क्रिस्तान म्हणला न्ही गी देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडलो तांकां सगळ्यांक बाचावी दिवच्याक कोण सत मानता ताजी नीत जावची ना आनी कोण ताका सत मानिना ताजी नीत जावन गेला म्हणटा जेजू कोण ताका सत मानता ताजी नीत जावची ना आनी कोण ताका सत मानिना ताजी नीत जावन गेल्या आनी नीत ह्या कारणा खातीर जाला देवाच्या एकल्याच पुताक ताणें धाडल्यारी ताणें सत मानून मोगाच्या भावा भयणीनो हें जावन आसा सत बापान आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडलो जाल्यार तें सत ताणी मानून घेवना देखून मोगाच्या भावा भयणी देखून तुवें आनी हांवें कितें करी जे आतां उगडापणाच्या बुकाक फाटीं वच देखून आयकल्ली शिकोवण तुवें जशी मानून घेतली तशी ती सांबाळून धर सांबाळून धर पातक रडून तुजें मन बदली पाताक रड आनी तुजें मन बदली तू जागृत रावना जाशी जाल्यार आनी तू जागृत रावना जाशी जाल्यार हांव एक स्वरा बरी येतलो आनी हांवें येवची वेळ घडी लेगून तुका कळीत आसची ना देखून मोगाच्या भावा भयणीनो सत्राय दिला जेजून हांगा सत्राय दिल्या हांव चोरा बरी येतलो म्हणटा चोर येतना सांगून येता गा हांव इतल्याच वरां येता तुजे डोर ओपन दवर लॉक करी नाका म्हण सांगून येता गी ना तो ताज्या वेळार येता आनी ताजें काम करून येता
तशेंच हांगासर मोगाच्या भाव भयणीनो जेजून तुका आनी म्हाका एक चतुराय दिला, देखून पाताक रडून जिणी बदला. म्हणजे तुजो हो संवसारी स्वभाव सोड आनी जेजूचो स्वभाव स्विकार कर. फळा बरी ती जिणी जिये, बापाक महिमा जावची जिणी जिये. देखून आजकाल जायत्या लोकांक देवाचे आशिर्वादच जाय, पूण पाताक रडोंक नाका, जिणी बदलूंक नाका, मोगाच्या भाव भयणीनो सत स्विकार करूंक नाका, पूण बरेपण जायची. देवाच्या आशिर्वादां कितली आहात पळय पवित्र बायबलांत, ती सगळीं जायची. आनी आमी बायबल वाचता न्हय पळया, खंयसर देवाचे आशिर्वाद आसा ती पुरा आमी टिक करता आनी येल्लो मार्क करता, ताका पुरा सोबयता. आशिर्वादां सगळ्यांक जायची, पण पवित्र बायबलांत सरस्परा देवाची भासावणी आनी आशिर्वादां कोणाक जाणात गी? कोणे पाताक रडून जिणी बदलला, कोणे आपलो स्वभाव सांडून सोडून सोम्याचो स्वभाव स्विकार केला, तसल्यांक मात्र ती आशिर्वादांनी बेसावा. आनी जिणी बदली नातलेल्यांक मोगाच्या भावा भयण्यानो तुका आनी म्हाका कांयच आमी भरवसो दवरूंचो नाका. कित्याक म्हळ्यार पयलीं जिणी बदलीची मागीर आशिर्वाद, पयलीं आशिर्वाद मागीर जिणी बदलूंची न्हय. धर्मदूताची कृत्य 3:20-6 वाच. Act of the Apostle chapter 3:26 वाच. पयलीं जिणी बदलूंक मागीर देवाचे आशिर्वाद येता. ऐका, देखून तुमच्या मदल्या हर एकल्यान आपले खोटेपण सांडून देवा ते परतोवच्या खातीर तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक देवान आपल्या पुताक मेल्ल्यांतलो उठोवन तुमचे सशी पयलो धाडला. पळया मोगाच्या बाबने सारकें ऐका. पयलें खोटेपण रडोवन जिणी बदलाची, उपरांत देवाचो आशिर्वाद. आतां जायतो लोक चिंता कितें की म्हळ्यार देवाचे आशिर्वाद जोडूंक येयची न्ही. सकाळीं 8 वरार हांगा सुरू जाता, 8 वरार येना जाल्यार होडना. निमाणे सकारामेदाचें आराधन आनी एक बेसांव मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून येतेलीं जायतीं आसात. पूण देव कितें म्हणटा? पयलीं तुजी जिणी बदलाची, पयलो तुजो स्वभाव बदलाचे, सोम्याचो स्वभाव तुजो पयलो जायचे, बापाक महिमा जायची तुजे वरवीं, आनी ते दळा सोम्याचो देवाचो आशिर्वाद तुजेर आनी म्हजेर मोगाच्या भावा भयण्यानो. देखून आज देवाचें उतर तुवें आनी हांवें आयकताना मोगाच्या भावा भयण्यानो, तुजी आनी म्हजी एक जिणी फळां बरीत जायची, ह्या देवाक महिमा जायची जाल्यार पयलीं आमचें कितें कितें खोटेपण आसा तें बदलाचें मोगाच्या भावा भयणीनो. आमची जिणी बदलाची. सरस्परा देवान कितल्या प्रवाद्यांक धाडला ह्या पवित्र बायबलांत आमी वाचता. आनी हर एका प्रवाद्या मुखांतर सरस्परा देवान करयल्लो प्रवाद वचूं, पाताक रडा आनी जिणी बदला, पाताक रडा आनी जिणी बदला, आनी ते दळा तुमच्या जिणयेंत आशिर्वाद देव हाडटा. के दळा आमची जिणी बदलाता, ते दळा बापाक महिमा जाता. आनी हर एका प्रवाद्या मुखांतर जावं या जेजू क्रिस्ता मुखांतर, या जुआं बाप्तिस्ता मुखांतर सरस्परा देवान सांगलां जिणी बदला म्हणून. कित्याक बदला म्हणल्यार जिणी तुजी आनी म्हजी बदला नासतना सरस्परा देवाक आशिर्वाद घालूंकूच जायना. देखून म्हणला जिणी बदलाल्यार मागीर आशिर्वाद घालूंक जाता, आनी बदला नासलेल्या शिवाय आशिर्वाद घालूंक जायना मोगाच्या भावा भयणी. देखून पयलो तुजो आनी म्हजो स्वभाव जेजू बरी जावं दी, फळां बरी तो जिणी तुजी आनी म्हजी जावं दी, बापाक महिमा जावची जिणी जावं दी. ते दळा मोगाच्या भावा भयण्यानो, आज सरस्पर देव तुका आनी म्हाका ती वाट दाखयता. देवान दाखयली ती वाट, जेजू क्रिस्तान दाखयली ती वाट, प्रवाद्यांनी दाखयली ती वाट, देवाची वाट आमी धरताना त्या वाटेर फळां बरी जिवीत आसा, सूख आसा आनी समाधान आसा म्हण देवच म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यानो. आमी वाचया इसाया प्रवादीचो बूक 40 आनी 7 17 आनी 18 वाच. Isaiah 47 वर्स 17-18 वाच. 48 वाच. 48 17-18. Isaiah 48. सर्वेस्पोर तुजो सोडवणदार, इस्रायेलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. हांव सर्वेस्पर तुजो देव, जे कितें तुज्या फायद्याचें तें मात्र हांव तुका शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन तुका चलयता. आनी तुवें चलूंक जाय त्या वाटेन हांव तुका चलयता म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यानो. देव तुका आनी म्हाका हांगा एक वाट दाखयता. आमी खंयच्या वाटेर चलोंक जाय, आमी कशें जिवंक जाय तें देव बरें जाणा मोगाच्या भावा भयणीनो.
आमकां सरस्परा देवान ह्या संवसाराक धाडलां जाल्यार आमी कशें जियेवंक जाय तेंय तो आमकां दाखयता आनी शिकयता. पूण हांगासर एक सवाल कितें की म्हणल्यार देवान दाखोवची वाट तुका आनी म्हाका जियोंक ह्या संवसारांत इल्ले कश्ट आसात, इल्लो विरोध आसा, इल्ली दगदणी आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार देवान दाखोवची वाट तुका आनी म्हाका बरी काल्या म्हणटात न्ही सुख संपत्तेची न्ही, इल्ली दुखाची वाट, कश्टांची वाट, ती निंदेची वाट, अपमानाची वाट जावंक पुरो. सुरवेर तुका आनी म्हाका ही वाट इल्ली कश्टांची जाता, दुखा बरीत जाता जाल्यार निमाणे इच्च वाट तुका सुखाक आनी संतोषाक व्हरून पावयता मोगाच्या भावा भयणी. सुरवेर हें भवाडती जिवन इल्लें कश्टांचें जाता मनशाक, पूण ह्या कश्टान तूं आनी हांव थीर रावताना मुखार मोगाच्या भावा भयणी एक संतोष बरी जिविताक तें व्हरून पावयता. तुमी दाखल्या खातीर सांगचें जाल्यार एक लोंकडाचो कुडको पळया. पयलें लोंकडाचो कुडको त्या धगधगीत जळच्या उज्यांत घालतात, घालन ताका जळोवन जळोवन मारन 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 निमाणें ताका एक रूप दितात. एक बरें रूप ताका येवच्या पयलें ताणें उज्यांत जळाची आनी मार खायची पयलें मोगाच्या भाव भयणी. तो लोंकडाचो कुडको आसलो जळोवन जळोवन सुताराचे हातोडीचे मार खावन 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 निमाणें एक बरें रूप जाता आनी उपरांत जायत्यांनी तें पळोवन ते वरच्या बरी जाता. अशें देवान दाखोवची वाट आसा पळय, ही भावार्थेची वाट, ही सताची वाट, ह्या नितीची वाट, ही सुरवेर तुका आनी म्हाका कश्टांची जाता. ही दगदणीच्या निंदेच्या अपमानाची वाट जावंक पुरो, सोसूंक जायते कश्ट मारल्यार निमाणें ती वाट तुका आनी म्हाका खंय व्हरता. ह्या वाटेचो स्विकार केल्यार आमी कशें जाता आमचें जिवीत मुखार वास. म्हज्या उपादेसांक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार, म्हज्या उपादेसांक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार तुजें सूख एके नये भाशेन जावंक पावतें आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा भाशेन. पळय आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, कश्टांची वाट, दुखाची दगदणीची वाट जाल्यार त्या वाटेचो तुवें आनी हांवें स्विकार केल्ल्या वरवीं, पाटलाव केल्ल्या वरवीं, त्या वाटेर आमी जियेल्ल्या वरवीं निमाणें सूख आसा, समाधान आसा, शांती आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी कसलें सूख 18वी वळ परत्यान वाच बाय. म्हज्या उपादेसांक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार, पळय आनी ती शिकवण आयकोन मनांत धरन आमी सांबाळताना ऐकले, ती मनान धरले आनी ती शिकवण सांबाळले आनी त्या प्रकार तूं जियेल्ली जाल्यार जियेताना तुजें सूख एके नये भाशेन जावंक पावतें, एका न्हये भाशेन जावंक पावतें आनी तुजें नितीवंतपण आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा भाशेन. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, दर्याच्या लारा भाशेन म्हणटाना तुजें नितीवंतपण, तुजें बरेंपण तें रावाना. दर्याची लारां तुमी केन्नाय ती रावल्ली पळयल्यात की एक येवन मारता, उपरांत ताच्या फटाफट आनी एक आसा, आनी एक आसा, तशेंच रात आनी दीस ती मारनंत आसतात मोगाच्या भाव भयणीनो. उपरांत तुज्या बऱ्यापणाक, तुज्या आशिर्वादाक अंत ना म्हूण चल्याक कशें दर्याची लारां रावानात, एक मारल्यार फटाफट आनी एक आसा, त्याच प्रकार. आनी तुजें सूख कशें जाता, एका न्हंये बरी तुजें सूख. न्हंय केन्ना तुमी पळयला गी, न्हंय बरी आसता मोगाच्या भाव भयण्यानो. न्हंयेंत उदक भरोवन आसता आनी न्हंयचें उदक केदाळारी कशें आसता की म्हळ्यार शांत आसता, शांत आसता. दर्या बरी तें बिजूट आसना, न्हंयचें उदक शांत आसता. तशें मोगाच्या भाव भयणीनो, पूण हें न्हंयचें उदक वळताना, तुमी उदक वळताना पळयलां जाल्यार उदक वाळोवन येताना जायतो कस्तळ या कोयर त्या उदका सांगाता आसता, पूण उदक कितें करता, तो कस्तळ आनी कोयर सांगाता व्हांवून घेवनूच वता मुखार वेताना. आज देवान दाखयल्ली वाट कश्टांची म्हणल्यार थोडे कश्ट, दगदणी, विरोध, दुस्मान आसात, तांकां सांगाता घेवनूच आमी वसाजे. सूख आसा, समाधान आसा मुखार मोगाच्या भाव भयणीनो. कशें तें उदक, वाळचें उदक वेता वेताना ताका मेळिल्लो कोयर आनी कोस्तळ सांगाता व्हांवून घेवनूच तें वेता, सोडून वचना. तुमी सारकें पळया, उदक वळोवन वेताना ताजे सांगाता कितलो कोयर आनी कोस्तळ तें घेवन व्हांवून घेवन वेता मुखार. कशें जेजून सांगलां न्ही की तुजो कुरीस घे आनी म्हज्या फाटल्यान चल, आपलो कुरीस खांद्यार घेवन म्हज्या फाटल्यान चल. तुजो कुरीस तूं सोडताय जाल्यार तूं म्हजो शिश्य जावंक योग्य न्हय म्हणला जेजू. त्याच प्रकार कश्ट, दगदणी आसूंक पुरो मोगाच्या भाव भयणीनो. देवान दाखयल्या वाटेर ती कश्टांची वाट जावंक पुरो, त्या उदका बरी सांगाता व्हांवून घेवन वच. निमाणें तुका
तुझ्या त्या न्हंये बरी तुका सूख आणि दर्याच्या ल्हारां बरी तुझे नितीवणपण तुझ्या बऱ्यापणाक अंत आसचो ना, देवाच्या आशिर्वादाक अंत आसचो ना. ती वाट कश्टांची वाट जाल्यार ती खंयसर व्हरून तुका पावयता म्हूण जेजून सांगला. माथ्या वांजेला वस्वर 7:14 वळवाच. ती कश्टांची वाट जाल्यार ती वाट खंय व्हरून पावयता पळया, त्या वाटेचे एंड खंय पळया. पूण जिविताक व्हरता मॅथ्यू चॅप्टर 7:14. हा, पूण जिविताक व्हरता तो दारवटो ल्हान, तो दारवटो ल्हान, ती वाट अशीर ती वाट अशीर आणि ती मेलची थोड्यांक आणि ती मेळची थोड्यांकच मोगाच्या भावा भयणांनो. पूण ती वाट अशीर कश्टांची मेळची थोड्यांक, ती व्हरून पायता खंय जिविताक मोगाच्या भावा भयणांनो. ती नासाक वरिना. संवसारांत वाटो दाखयतले जायते आसात जाल्यार ते सर्व वाटो नासाक वेतात. पूण देव तुका आनी म्हाका दाखयता ती वाट कश्टांची अशीर आनी तांतू येतेले थोडेच. कित्याक थोडे येतात ती भोव कश्टांची, तांतू चलोवंक जायना. ती निंदा ते अपमान आयकूंक जायना, सोसूंक जायना, ते कश्ट वळवळे काडूंक जायना. देखून जायते ती वाट सोडतात मोगाच्या भावा भयणांनो, जायते ती वाट सोडतात. जेजू क्रिस्तान पळया, जेजू क्रिस्तान सांगले न्ही की म्हजें मांस तुमकां खरें खाण आनी म्हजें रगत तुमकां खरें पिवन म्हणून सांगताना जायत्यांनी कितें म्हटलें जेजूक, ओ ही शिकोवण विपरीत जाली. हाजें मांस खावचें म्हणल्यार कितें, हाजें रगत पिवचें म्हणल्यार कितें. ही शिकोवण विपरीत जाली, देखून आमी सोडून वेता. जायतीं जाणां सोम्याक सोडून गेली. ही कश्टांची वाट. निमाणे सगळे गेल्या उपरांत आपल्याशी सांगतो विचारता, तुमी कितें वसोंक सोदतात गे म्हणटाना पेद्रू म्हणटा, सोम्या तुजे थंय आसात जिविताची उतरां, देखून आमी सोडून खंय वचूं. पेद्रू सारकें कळीत आसलें, सोम्या थंय रावल्यार मात्र ती वाट निमाणे जिविताक व्हरता, सर्गींच्या राजाक व्हरता, बापा लागीं व्हरता म्हूण पेद्रू जाणा आसलो. आज कश्टांची वाट जाल्यार देव तुका दाखयता. ती दुखीची वाट जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी ती जिविताक व्हरता. खंयसर जेजू आसा थंय ती वाट वेता, खंय सर्ग आसा थंयसर ती वाट वेता, खंय स्वर पदवीदार देव आसा थंय ती वाट वेता. जावंक पुरो कश्टांची. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, ही जिविताची वाट कश्टांची. ती जायत्या जाणांक मेळना, थोडी जाणां मात्र तांत वाचतेलीं. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, उत्पत्ती ग्रंथांत सुरवेरस बरयल्लें आमी वाचता, जिवीत तुका आनी म्हाका धर्माक मेळना, पुंक्याक मेळना, जिविताच्या रुखा लागीं तलवार दवरिला. सारकें आयकून घेया. जिवीत तुका आनी म्हाका धर्माक मेळना, पुंक्याक मेळना, पयशे दिवन घेवंक जायना. जिविताच्या रुखा लागीं तलवार दवरिला. ती तलवार उतरोवन तुवें जिवीत जोडून घेवची. म्हणजे कश्ट आसात. बसल्या कडेन आळशेपणां न्हिदल्या कडेन तुका म्हाका जिवीत मेळना. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, कश्टांची वाट जावंक पुरो, निंदेची वाट जावंक पुरो, अपमानाची वाट जावंक पुरो. पूण खंयसर जेजू आसा थंयसर ती व्हरता. खंयसर सर्ग आसा त्या सर्गाक तुका ती वाट व्हरता. आनी खंयसर सर्गीचो बाप आसा थंयसर तुका आनी म्हाका ती वाट व्हरता. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आज तुवें आनी हांवें तुजो आनी म्हजो स्वभाव बदलाचे, आमी फळ दितेलीं जायचे, आमी बापाक महिमा दितेलीं जायचे म्हणटा जेजू. आज मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी खाली देवाचे उतार वाचल्यार पावना, आयकल्यार पावना. वाचुल्लें आयकल्लें मोतींत मनांत धरिल्लें तें सांबाळन जियेवंक आसा. नाजाल्यार आमी दूख पावतले मोगाच्या भावा भयणी. कित्याक जेजून म्हणलां, माथ्या वांजेला वस्वर 7:21 वळींत जेजू म्हणटा, पळया म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून, मॅथ्यू चॅप्टर 7:21. म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगासोना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, कोण सोम्या सोम्या म्हणून म्हाका रात आनी दीस उलो मारता तो सर्गींच्या राजांत रिगतो ना. बगार जो कोण म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो.
देखून मोगाच्या भावा बहिणी हांगा उलयतलो सांगतलो या आयकतलो न्हय बगार जाय की ती शिकोण कोण मानून घेता आणि ती सांबाळता त्या प्रकार जी येता तो बापाची खुशी करता, तो बापाची महिमा प्रगट करता, तो बापा थंय फोळ दितलो जावन आसा. आता हांगासर जेजून सर्गींच्या राजांत भितर सरतलो, सर्गींच्या राजांत भितर सरनातलो भायरच उरतालो. मागीर देखून तुवें आनी हांवें चिंतूंक जाय, तूं भितर वेतालो की या भायरच रावतलो की म्हणून बागला भायर. देखून मोगाच्या भावा भयण्यानो तुज्या आनी म्हज्या मुखार यमकोंडी आसा, सर्गी आसा, जिवीती आसा, मरणी आसा, आशिर्वादी आसा, शिरापी आसा, कितें जाय तें आनी तुवें आमीच विंचून काडूंक आसा. देखून हांवें केदाळारी म्हणचें तुका आनी म्हाका बरें करूंक कोणेंय जायना, तुका आनी म्हाका नाश करूंक कोणेंय जायना. म्हाका बरें करचें नाश करची सकत म्हजे भितर मात्र आसा, म्हजे थंय मात्र आसा आनी कोणाय लागीना. या तुका बरें करची, तुका नाश करची सकत तुजे भितरच आसा, तुजे तें आसा, सोडल्यार हेरांक कोणाय की ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, कोणे म्हज्या बापाची खुशी केला तो देवाच्या राज्यांत भितर सरतलो म्हणटा, सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतलो म्हणटा. सर्गार वचोंक कोणाक नाका सांगा, सगळ्यांक जाय. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, थोडीं जाणां यमकोंडाक वेतात, या देव यमकोंडान घालतलो जाल्यार कारण एकच, तुवें देवाची खुशी करूंक नाय देखून यमकोंड मेळटले, दुसरें खंयचें कारण ना. तुवें हांगा इल्लो राग केलो, इल्लो पोटी मारलो, इल्लो आंकार दाखयले, ह्या पुरा कारणा खातीर तुका यमकोंड चुकचें ना, तुका सर्ग चुकचो ना. सर्ग तुका आनी म्हाका चुकचें एकच कारण हांगा सोमी दाखयता, तुवें बापाची खुशी करूंक नाय देखून तुका सर्ग मेळचो ना. आनी बापाची खुशी करी जी जाल्यार तुवें आनी हांवें जेजूच्या स्वभावांत जिवंक आसा. जेजूच्या स्वभावांत तुवें आनी हांवें जियेल्यार बापाची खुशी जाता. मोगाच्या भावा भयणीनो, बापाची महिमा प्रगट जाता आनी देवाचें राज तुका आनी म्हाका उक्तें जाता. एकच कारण जेजू हांगा दाखयता. कोणें देवाची खुशी करूंक ना ताका देवाचें राज ना म्हणटा सोमी हांगासर. देखून ही शिकोण दिवच्या प्रास हांवें आयकोवचें उत्तम मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून तुमी शिकोण आयकोवच्या प्रास आयकून त्या प्रकार जियेवचें उत्तम जावन आसा, देवाची खुशी करची उत्तम जावन आसा. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयिल्लो, ताणें म्हणलें न्ही म्हज्या बापाची खुशी करचीच, आनी म्हज्या बापान कितें करूंक म्हाका सांगलां तें करचेंच म्हजें खाण आनी जेवण म्हूण ताणें म्हणलें. देवाची खुशी करची एक चिंता ताच्या मनान सोडल्यार जेजूच्या दुसरें चिंता ह्या दुसरी खंत ताका नासली. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, सर्गीच्या राज्यांत सर्गीचें राज तुका आनी म्हाका एकच कारणा खातीर चुकतेलें आनी चुकचें कारण जावन आसा. तुवें आनी हांवें देवाची खुशी करिना जाल्यार या देवाक महिमा आमी दिना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून आमी उत्पत्तीच्या ग्रंथांत वाचतें जाल्यार पुर्विल्या लोकां बरी, त्या नोयेच्या काळार आसल्या लोकां बरी तुजी आनी म्हजी जिणी जावं नजो म्हणटा जेजू. तुजो आनी म्हजो इतलीं वर्सां आसल्या त्याच स्वभावान तुवें आनी हांवें जियोवचें न्हय, मूर्ख स्वभावान तुवें आनी हांवें जियोवचें न्हय, तुवें आनी हांवें बुद्धवंत जायची, जाणटी जायची म्हणटा देवाचें उतर. बुद्धवंतां बरी, जाणट्या बरी आमी चलाची म्हणटा मोगाच्या भाव भयणीनो. आमी वेळ सारको जाणा जायची, परिस्थिती सारकी जाणा जायची. पळया जेजू क्रिस्त एक दाखलो दिता. मातेवाचो वांजेला वसवर 20 आनी 4 वोळ 30 आनी 6 तावन वाच. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 36 तावन मुखार वाच. पळया जेजू नोयेच्या काळार जाल्लो एक धाकलो आतांच्या काळाच्या लोकांक दिता. पळया पूण तो दीस आनी ती घडी केदाळा येतली हे बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच सर्गींच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ता सांगता 12 जाण आपोस्तल आसले आनी जेजू क्रिस्ता सांगता जायतो लोक ताका आयकतलो. पूण आयकतल्या लोकांक आसा पळय जेजू कितें म्हणटा ताजे पडोन वचोना. जेजू कितें सांगता तें आयकून तें जियाचे त्या विशयान तांकां खंत ना. तेणी केदाळारी विचारचें आसलें, ओ तें केदाळा जातलें, तें केदाळा घडतलें, सोम्यात अशें म्हणटा हें केदाळा जातलें, ही बारी तांकां खंत आसली. की तें जेजू सांगता तें घालतेपणान आयकून मानून घेवन तें सांबाळन जियोवची खंत ना. ओ तें केदाळा घडतलें, हें केदाळा घडतलें, ही आयकोवची चतुराय चड लोकांक.
देखून आतां जायतो लोक आसा सोम्या जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें केदाळा जातलें, अशें जातलें तशें जातलें म्हण आयकतात व्हरतू. तेंचो सोदना करच्यार आसात व्हरतू. सोम्या जेजूच्या येण्याक हांवें कशें तयार जायची, हांवें कसो खालतो जावन तें सत मानून घेवन जियेची, हें कोणायकी पडोवन वचोना. देखून जेजू क्रिस्ताचे दुसऱ्या येण्या वेळार तो येतलोच मोगाच्या भावा भयणी, ताजे येणें जातलेंच. पूण तुजें आनी म्हजें कर्तव्य जावन आसा ताका तयार जावचें व्हरतू. तो केदाळ येतलो म्हण राखून पडची गरज ना, ताची सोदना करची गरज ना. तो ताज्या वेळार येतलो. हांगासर लोकांचे प्रॉब्लेम पळया. लोकांक तो कितें सांगता तें आयकोवच्या बदलाक हें केदाळा घडतलें तें केदाळा घडतलें म्हणटना जेजू कितें म्हणटा तें कितें जावचें आसल्यार म्हज्या बापाक सोड म्हाकाय कळीत ना. कितें म्हणल्यार जेजू कळीत आसा. ह्या लोकांक इल्लेशें सांगूंक गेल्यार मागीर तांकां पुरो सांगचें पडटा. देखून तें म्हज्या बापाक सोडल्यार दुसऱ्या कोणायकी कळीत ना. देखून मोगाच्या भाव भयणीन कितें रहस्य आसात पळया. ह्या पवित्र बायबलांतली ती रहस्य जाणा जावची गरज तुका आनी म्हाका ना. आमी कालते जावन सोम्याची शिकोण आयकून ताच्या स्वभावांत आयल्यार पुरो. रहस्य जावच्या वेळार जातली, विस्मितां घडच्या वेळार घडतली, अजापा जावच्या वेळार जावचेली. तें देवाचें काम, आमचें काम न्हय. पूण लोकांची चतुराय पळया. आयकोन जिवच्यान तांकां उर्बा ना, बगर कितें घडतलें तें आयकोनच्यान उर्बा. देखून ह्या विशयान ते शीश आनी लोक आयकत उलयतलो. देखून जेजू म्हणटा तें तुमी म्हजे लागीं विचारी नाकात, तें सगळें बापाक कळीत आसा. आतां जेजू मुखार कितें म्हणटा, जशें नोयेच्या काळार घडलें, जशें नोयेच्या काळार. पळय एक दाखलो दिता जेजू. जेजू सुमार 1000 वर्सां पयलें फाटीं वेता आनी नोयेच्या काळार सुमार 4000 वर्सां पयलें कितें घडीत जाल्लें तें त्या लोकां मुखार दवरता. नोयेच्या काळार कशें घडलें तशेंच मनशापूत येतलो त्या काळारी घडतलें. एक घडीत तो ताच्या मुखार दवरता. नोयेच्या काळार कशें घडलें. जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या विशयांत विचारतना तो म्हणटा नोयेच्या काळार कशें घडलें तशेंच घडतलें. जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतालो. पळया मोगाच्या बाबडीनो, पुर्तुगालाच्या आदल्या दीस पर्यंत नोये तारवाच्या भितर रिगलो, पूण लोक खातालो आनी पियेतालो. हांगा आसा तुका आनी म्हाका सत्राय. पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसा पर्यंत, फाल्यां पुर्तुगाल येता जाल्यार आज पर्यंत नोये तारवा भितर आसलो. कित्याक म्हळ्यार नोयेक सरस्परा देवान एक वाट दाखयल्ली. ओ पातकी संवसार हांव नाश करता, ह्या खोट्या लोकांक हांव नाश करता. देखून तूं एक काम कर, तूं एक तारू बांद आनी तूं आनी तुजें कुटुंब त्या तारवाच्या भितर रिगा म्हणून. मोगाच्या भावा भयणीनो, कितें सरस्परा देवान नोयेक कळीत करयल्लें पळया. नोयेन त्या काळाच्या संवसारांतल्या सगळ्या लोकांक तें कळीत केलां. नोयेन ती देवाची नीत परगट केल्या जाल्यार कोणच नोयेक आयकोंक नात. ह्या देवाचो ताळो कोणेंच आयकोंक ना, ताची परवा करूंक ना. पळया नोये कसो देवान ताका दाखयल्ली वाट. वस तारू कर आनी तारवा भितर राव म्हणून सांगून देवान सांगलें उतर पाळन तो तारवाच्या खामांत आसा. पूण लोक देवाच्या उतराची परवा करिनासतना, नोयेची परवा करिनासतना लोक खाली खावंचार आनी जेवंचार पडला. पवित्र बायबलांत पुर्विल्ल्या देवाच्या इस्रायल परजे विशयान जायत्या कडेन बरोवन घाला. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव तुमकां प्रवादी धाडटलो आनी प्रवाद्या मुखांतर शिकयतलो आनी तें तुमी आयकनासलेल्या वेळार, तें तुमी पाळिनासलेल्या वेळार हांव तुमकां गुलामपणांत धाडटलो म्हणून देवान सरस्परा देवान पयलेंच सांगलें देवाच्या परजेक. आनी सरस्परा देवान ह्या इस्रायल परजेक जायते प्रवादी धाडले, पूण खंयच्याच प्रवाद्यांक ती आयकोनात. आनी निमाणें कितें सरस्परा देवान सांगलें, हांव तुमकां गुलामपणांत धाडटलो म्हणून उपरांत ताणें बाबिलोनान त्या परजेक गुलामपणांत धाडलें. 70 वर्सां बाबिलोन त्या बाबिलोनांत गुलामपणांत ती जियेली. नेबुकदनेझर रायाच्या वेळार सरस्परा देवान तें करूनच दाखयलें. जायत्या पडी ताणें प्रवाद्यांक धाडलें, पूण प्रवाद्यांक आयकनासलेल्या वेळार ताणें त्या परजेक गुलामपणांत घालना दग दिलें. मोगाच्या भाव भयण्यानो, हांगासरी सरस्पर देव कितें नोयेक सांगता. नोयेन सगळ्या संवसाराक देवाची नीत परगट केली म्हणटा बायबल. सगळ्यांक देवाचें योजन ताणें कळीत केलां. अळे तुमी पातकी जिणी बदला, खोटेपण सांडा, सोडा आनी देवा तें फाटीं परता. देव कितें वाट दाखयता ती वाट धरा म्हणटाना कोणूच ताका लक्ष दिनात. पूण नोये कितें देवान सांगलें तें काम करूंक, तें तारू बांदूंक आनी आपल्या कुटुंबाचें रक्षण करूंक तो फाटीं लागता. मोगाच्या भाव भयण्यानो, आनी सेम परिस्थिती आतांय आसा.
सेम परिस्थिती आतांय आसा. सगळ्या संवसारांत हे कोरोना म्हणलेली एक पिडा आयला आनी ह्या पिडेच्या वेळार आतांय जायतो लोक भायर वचोंक ना, काम ना, बिजनेस ना म्हणून जायतो लोक बऱ्यांतली बरी खाणां करन खावन खाणां करन खावन वेळ आपलो विबाड करन आसा. खाणा जेवणांत आणखी लोकांची तकली जायत्या लोकांची आसा ह्या संवसारांत. पूण परिस्थिती कश्टांची. ह्या वेळार सोम्याक आयकूंक जाय, सोमी कितें सांगता तें पाळूंक जाय आनी म्हजी जिविताची पाळा सोम्याचेर रोंबोन हाडूंक जाय म्हणून आनीक जायतो लोक मोगाच्या भावा भयण्यानो 17 येवन आणखी देखून हांगा नोयेच्या काळार घडूलो धाकलो दिता. सोरेस्परा देवान दाखयल्ली वाट नोये धरता पूण हेर लोक धरिना. लोक खावच्यांत पियोवच्यांत आणखी संवसारांत माजा मारच्यांतच आसा. आपली जिणी बदलूंक खोटेपण बदलूंक आनी देवाक वळखूंक आतांय कितलो लोक तयार ना. बदलाक देवाचेर लोक शिराप घालनासा. आतांय लोक सांगता जायत्या लोकांच्या तोंडांतल्यान हांवें आयकलें देवान अशें करचें गी, देवान कोरोना धाडचें गी म्हणून. देवान अशें करचें गी, देवान कोरोना धाडचें गी म्हणून. मोगाच्या भावा भयण्यानो संवसारांत कश्ट कित्याक येतात, लोक कित्याक कश्टाता. देव धाडिना कश्ट. कित्याक जायत्या कडेन पवित्र बायबलांत बरयलां सरेस्पर देव वायट करिना. वायट करचो देव तो न्हय. वायटाची ताळणी देवाक येना. देव बरो. कितल्या फावटी जेजूनच म्हणला न्ही गे बरो एकलोच सरेस्पर देव. तो वायट करिना, तो ताळणी हाडिना, तो पिडा हाडिना, तो तुका कश्ट दिना, तो तुका मरण दिना. कोणाक सारकी देवाची जाणवाय येना तसलो लोक देवाचेर ह्या वेळार शिराप घालता. ओ देवान कोरोना धाडला गी, देवान इतले कश्ट दिवचे गी लोकांक म्हणून मोगाच्या भाव भयण्यानो. पूण देवान एक वाट दाखयला तुका आनी म्हाका ती स्विकार करूंक आमी तयार ना. नोये बरी ती वाट स्विकार करी जे बाचावी आसा, सडवण आसा, जैत आसा. तूं बाचाव जातलो केदाळा. देवाची वाट तुवें आनी हांवें स्विकार करताना. कशें नोये देवान दिल्लें काम करनासा, तारुबांचें काम करनासा, आपल्या कुटुंबाच्या बाचाव्याचें काम करनासा. आज ह्या कामान तुवें आनी हांवें मोगाच्या भाव भयणीनो वेळ खर्चितना संवसारांत कितें जाता घडता पळय तें आमकां पडोवन वचोना. संवसारांत कितल्यो पिडा येता त्यो लॅक करून बसची गरज तुवें आनी हांवें ना. मोगाच्या भावा भयण्यानो तो तुका आनी म्हाका राखता, पोसता, सांबाळता मात्र न्हय सर्व संवसारांतल्या वायटांतलो तुका आनी म्हाका सोडयता. देव सोडवणदार. हर एका वेळार ह्या पवित्र बायबलांत इस्रायल परजे लागीं देव उलयतना असो उलयतलो इस्रायलाचो सरेस्पर देव तुजो सडवणदार असो उलयता. ताका तुका सोडोवची पदवी आसा, सुटोवची पदवी आसा. ताका तुका सारकें करची पदवी आसा. मोगाच्या भावा भयणी ताणें दाखयल्ली वाट तुवें आनी हांवें स्विकार करतना ताका पदवी आसा. देखून हांगा नोये देवान दिल्लें काम करता. वास बाय थंय जावन जशे बुर्तुकलाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारुवांत रिगलो तो दीस पर्यान लोक खातालो आनी पियेतालो, लग्न जातालो आनी लग्न करून दितालो. आनी बुर्तुगल येवन ते सक्कड वाळून वसासर तांकां कळीत जावंक ना. कळीत जावं ना. मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या संवसारांत आतां हेंच घडीत. ही मारेकार पिडा येवच्या पयलीं लोक बरो खावन पियोन गम्मत मारनासलो. एकच बडी संवसार बंद पडलो आनी लोक आतां खंदीर पडलो. कितल्या जाणांनी जीव घात करून घेतलो, जीव हगडोवन घेतलो. पूण कोणाक भावाडता आसलो पळया, कोण देवाचेर पातयणी दवरनासली, स्वतांत आसली पळया, ती भियोवंक ना. मोगाच्या भाव भयणीनो ती भियोवंक नात. आनी हांव आतांय सांगता आनी हेच्या मुखार हांव सांगतलो कसली मारेकार पिडा आयल्यार ती म्हाका दसूंक शकची ना. देवाच्या भुरग्यांक ती दसूंक शकची ना. भावार्थांत आसल्यांच्या भितर ती रिकची ना. मोगाच्या भावा भयणी तांकां वायट करूंक ती शकची ना. देवाच्या उतराक पाळो दितना देवान दाखयल्ली वाट धरना आमी त्या वाटेर जी येताना देवाचो भरपूर आदार आनी ताची कृपा तुका आनी म्हाका आसा. मोगाच्या बाबडीनो कोणाकच देवाच्या भुरग्यांक ती नाश करूंक शकची ना. संवसारांतली खंयचीय सकत तांकां नाश करूंक शकना. देखून अचानक कितेंय जावच्या पयलें मोगाच्या भावभयणीनो आमी भियोवच्या कावजेवच्या पयलें ही देवान दाखयल्ली वाट आमी धरल्यार ती स्विकार केल्यार मोगाच्या भावभयणीनो तुका आनी म्हाका बरेंपण आसा.
देखून जेजू हांगा दाखलो दिता नोयाच्या काळार घडिल्ल्या बरी इतली पुरा खरगां येतात या देवान धाडटा म्हूण सांगला जाल्यार लोक खावन पिवन गम्मता मारनच आसलो, लग्न करून दिवनासलो, हाडनासलो. आतां हें जावनूच आसा न्ही. सगळो संवसार बंद पडला जाल्यार मोगाच्या बाबणीनो आतां ही लग्नां जावनूच आसात. खाली 50 लोकांची परवानगी आसा, या 40 लोकांची परवानगी दिला सरकारान. फाटल्या दिसांनी आमच्याच गांवांत एक लग्न जाल्यार 500 लोक आसलो. आतां हे लोकांक हेंच संवसारी रितीन आसा पळय, जिवोवचें ताणें उणें करूंक ना. सरकारान बंद केल्यार भितरल्या भितर म्हण ते जिवोवन आसात. कित्याक आमी देवाच्या उतरांक गमन दिवंक कितले मुखार आनी संवसारांतलीं कामां करूंक कितले मुखार म्हणून लोक दाखयता मोगाच्या भाव भयणीनो. पूण संवसारांत कश्ट येताना तुज्यान म्हजे सांगता कोणीय ना, देव मात्र तुज्यान म्हजे सांगता रावता. देखून देवाची वाट ताणें दाखयली वाट जर जी येताना तुका आनी म्हाका कितले कश्ट आयल्यार आमी निवारूंक जाता, कित्याक देव ते निवारता. संवसारांत कश्ट येताना तुज्यान म्हजे सांगता कोणीय रावनात मोगाच्या भाव भयणीनो. तुमी पळयला न्ही, तुमी लग्नांत वसा आनी मरणांत वसा, लग्नाच्या माटवांत वसा आनी मरणाच्या माटवांत वसा. लग्नाच्या माटवांत गेल्यार तुमी पळयला न्ही, लोक मुखार वेता आनी नवरो फाटल्यान वेता. लग्नाच्या माटवांत लोक मुखल्यान वेता आनी नवरो फाटल्यान वेता. पूण मरणाच्या माटवांत तुमी गेल्यार मरण मुखल्यान वेता आनी लोक फाटल्यान वेता. हांवें कितें सांगचें की म्हळ्यार संतोशांत लोक पयलो मुखार वेता, पूण दुखाच्या वेळार लोक फाटल्यान आसता. खंय संतोश आसा पळय थंय लोक मुखार आसा, आनी खंयसर दूख आसा ते लोक फाटीं आसा. पूण तुका दूख आसतना देव तुज्या मुखल्यान वेता मोगाच्या भाव भयणी. संवसारांत कसलेंय दूख कश्ट आसूं दीत, भिये नाका, कावचे नाका, तुजे धैर्य सांडी नाका. देवा सांगता राव कशें नोये, देवा सांगता रावलो. देवान कितें करूंक काम दिल्लें तें करच्यार तो पडलो. संवसारांत कितें जाता ताजेर तो गमन दिवना. देखून तो आनी ताजें कुटुंब बचाव जालें. आज तुका आनी म्हाका इतलो शिकोण मोगाच्या भावा भयणी, संवसारांत कितेंय जावं दी गमन दिनाका. देव ताची वाट दाखयला, ताज्या प्रवाद्या मुखांतर, ताज्या सेवका मुखांतर, ताज्या पुता मुखांतर, ह्या पवित्र बायबला मुखांतर ताणें वाट दाखयल्या. त्या वाटेर जी येताना तुका आनी म्हाका एक भरवोसो आसा म्हणटा देवाचें उतर. रोमांकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5:5 वळींत म्हणटा त्या वाटेर एक भरवोसो आसा, एक जिवीत आसा म्हणटा देवाचें उतर. रोमन्स चॅप्टर 5:5 वाच. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. असलो भरवोसो तुका आनी म्हाका निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ ओतला. पळया मोगाच्या भावा भयणी, देवान दाखयल्ली वाट जर तूं आनी हांव जी येताना तुका आनी म्हाका तो भरवोसो निराशी करिना. देवान दाखयल्ली वाट तुका आनी म्हाका निराशी करिना. देखून जायत्या फावटी तुमी सांगचे आयकलां, एका मनशाचो भरवोसो पयशे आसल्यार, पयशार जाल्यार ते पयशे आसता वरेक ताका संतोश, मागीर ताका दूख, निराशी जाता. एका मनशाचो भरवोसो मनशांचेर जाल्यार ती मनशां आसता वरेक, ती मनशां ना जाल्यार ताका दूख. ह्या कामाचेर तुजो भरवोसो जाल्यार तें काम आसता वरेक तुका संतोश, तें काम गेलें जाल्यार तुका मागीर दूख. तशेंच मोगाच्या भावा भयणी, जर तुजो भरवोसो देवाचेर आसा, जेजूचेर आसा, तर केन्नाय तो भरवोसो तुका निराशी करिना. कशें नोयेन कितें देवान सांगलें तें स्विकार केलें, देखून ताजो भरवोसो निराशी जावना. तो आनी ताचें कुटुंब वांसून भायर आयलें. त्या कालाचें उदक इतलें भरलेलें म्हणल्यार त्या उदकांत सगळे पर्वत बुडिल्ले. आतां सगळ्या परस चड हायट खंयचो, माउंट एव्हरेस्ट म्हणून धरा. माउंट एव्हरेस्टी तोय बुडिल्लो. तितल्या वयर उदक गेल्यार मोगाच्या भावा भयणी, नोय आनी ताचें कुटुंब बचाव जालें. कित्याक सरस्पराचेर ताणें भरवोसो दवरलो. देवान सांगलेलें उतर ताणें आयकलें, पाळलें, तारू बांदलें आनी कुटुंबाक आपल्या तारवांत हाडलें. देखून पर्वता तितलें उदक आयल्यार तें उदक ताच्या पांयां तळ आसलें, ताका तें बुडोवंक सोकोना. असलो भरवोसो तुका आनी म्हाका निराशी करिना. सरस्परा देवाचेर भरवोसो दवर तुवें आनी हांवें जी येताना मोगाच्या भावा भयण्यानो. तुज्या आनी म्हजें जिवीत फळां भरीत सुफळ जाता मात न्हय. त्या जिविताक अंत ना. देखून जेजून म्हणलां निमाणें आसा
निमाणे ऐका जो हांव चवांजेला वसर 14:19 वळ वो भरवसो तुका नेमका निराशी करिना कित्याक जेजू जियेता देखून आमी जियेतले मोगाच्या भाव भयणांनो. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात. वय मोगाच्या भाव भयणी वो तुजो आनी म्हजो भरवसो निराशी करिना. जेजू जियेता देखून हांव जियेतलो. देखून जेजूचे उतर आज आमी आयकले मोगाच्या भाव भयणीन. जेजून म्हळें म्हजें तें आसून यथेश्ट फळ दिल्ल्या वरवीं म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. आनी जेजू थंय रावन आमी दिवचें फळ जावन आसा. जेजूचो स्वभाव तुजो आनी म्हजो जावचो. जेजू बरी तुजो आनी म्हजो स्वभाव जाताना आमी बापाक महिमा दितले. बापाची महिमा परगट जातली. हें उतर आयकल्ल्या हर एकल्यांक हेंचो जिवीत जेजू फावो करून दी. आमचो स्वभाव जेजू बरी जावन बापाक महिमा दिवंक तो आमकां फावो करून दी. हेंच भाग हें उतर आयकतल्या हर एकल्यांक बाप फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.